वास्को द गामा आज तारीख 10 आणि हांव आसा न्यू वाड्यार. आज आमी पळोवंक शकतात हे क्रिस्तांव धर्माचेर कश्यो आमच्यो मुर्त्यो मोडून हिंगा एक वायट घडणी घडलेली आसा. आता पळोवया 10 तारखेर सकाळी 1:30 सुमार हांगा एक सीसीटीव्हीचेर दिश्टी पडटा एक अंडरवेअर घालून एक मनीस भितर सरता आनी आमची 7 टनाची मुर्ती जमनीर मारून मोडटा आनी ताजो गल्लो फोडून पयशे चोरून व्हरता. हे कितें चल्लेलें आसा? हांव मागता त्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन बरें तरेन पेट्रोलिंग जावपाक जाय. रिलीजियस स्ट्रक्चर आसात ही खंयची इस्कॉलां आसात कितें तरी बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आसात ते बरी पेट्रोलिंग करपाक जाय तुमी. अशेंच तर चल्लें जाल्यार आमच्या देशाचे आमच्या गोंयच्या फुडार कितें जातलो? आतां पळोवया हिंगा सगळो लोक आमचो जमिल्लो आसा. आमचो बाप कावन्सिलर पांडे आसा आनी तसोच आमचो कावन्सिलर सुदेश भोसले आसा. आतां तुमी तेका विचारूंक शकतात आनी म्हाका दिसता हें सुदेश भोसलेक पडटा म्हणून. सुदेश भोसले तूं कितें म्हणूंक सोदता सद्याचेर हें कितें चल्लें आसा? आमकां सेक्युरिटी जाय. जाला पयलीं वायट गजाल आसा आनी आतां क्रिसमस लागीं पावलो आनी शांत तेंचोनी जे आमचो देव आसा म्हणजे जानेवारी फेस्ट करता आनी लोक भावाक तेका मारता ह्या संशय आसा. पूण हें जें केल्या कारणान वायट केल्लें आसा म्हाका दिसता खंयची बॅटरी दिसता आसा केल्लें आसा. म्हाका सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा हे कोणी तरी म्हाका सीसीटीव्हीचे दिसती पडटा एकलो कोण एक ब्रत तसो एक म्हाका दिसता तो मेंटल काय कितें कांयच कळना एक अंडरवेअर घालून भितर सोदता. हाजेर तुका कितें म्हणपाक जाय? एक्चुअली पोलिसांनी कितें करपाक असं केल्या कारण भुरगे बीन बसता पळय आमच्या टायमार असं क्रायम जावपा येना म्हणजे ते रिलीजियस सेंटिमेंट स्टार्ट केल्ले आसा तेका लागून अशें जर रियलिस्ट क्रायम केल्ले आसा ते करपाक भुरग्यांनी असं वाडोवपा जाय. तूं म्हणटा पुलिसांनी हिंगा कारवाय करपा आनी आमकां हे सारके न्याय दिवपाक जाय म्हण तूंय म्हणटा. देव बरें कर तुका. तो 7 तारखेचो स्टॅच्यू येदो व्हडलो स्टॅच्यू मोडलेलो आसा तुका कितें म्हणपाचें आहा हाजेर? हेजेर म्हाका खंत भोगता सारकी एक दुखद घटना एक सण जाका मानताले आमी मनासून जे की भावार्थ जातलो लोकांचो हांगा थंय कोण तरी येवन असो अननोन पर्सन अनआयडेंटिफायड पर्सन जो सीसीटीव्ही दिसला तो येवन हांगा भितून वचून मुर्ती मोडटा आनी गल्लो फोडून पयशे व्हरता. जाल्यार ही खंय तरी पीस हार्मोनी जी रिलीजियस हार्मोनी आसा ती पीस पिड्यार करपाची कामांनी झगडी लावन दिवपाची कोणी तरी प्रयत्न केल्लो आसा. पुलीस डिपार्टमेंट सक्षम आहा की ताका व्हेरीफाय करून इमिडिएटली आयच्या दिसा मागणी करता की ताका अरेस्ट करपाचो आनी तेजेर कायदेशीर जी पद्दत ही तेणी केला पळय खरोखर वायट गजाल आहा अशें केन्नाच जावंक जायना. कारण हे असली गजालीन दोन धर्माची झगडी जाता आनी खंय तरी मतभेद जाता पूण लोकांक खबर आहा की एक करपी आहा पळय तो हार्मोनी काबार करपाक म्हणजे रिलीजियस जी लोकांची एकठांय आहा ती पिड्यार करपाचो कोणी प्रयत्न केलो असो अशें दिसून येता. पूण देवाचेर तेणी हात घालून हे अशी मुर्ती फोडून एक व्हडलो गुन्हा केलो आसा. हेजेर कायदेशीर बरो म्हणजे कायदो कडक हाडून एका भितर उडोवपाची गरज आहा. कारण हे जे लोक इतले आयज जमलेले आहा लोकांची सेंटिमेंट हर्ट जाला हितून तो हिंदू आसूं तो क्रिस्तांव आसूं तो मुस्लीम आसूं देवाचेर कोण दळीचो हात घालता पळय ताका कठोर शिक्षा जाय ही म्हाजी मागणी आहा पुलीस डिपार्टमेंट. तशेंच मागता प्रत्येक धर्माचो लोक हांगा एकठांय जाल्लो आसा. जशें आमी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एक वाट्यान एक युनिटी अशें आमची आहा आनी युनिटीन आमी चलतात. हे पळय जाल्यार आमी एक मेंटली मुडपाक जायना कित्याक मेंटल जालो जाल्यार अशी मुर्ती जमनीक मारून फोडचो ना आसलो आनी गल्लो तोडून पयशे चोरचो ना आसलो. हेजेर कारवाई जावपाक जाय आनी आमची मस्जिदां आमचे देवळां आमची रिलीजियस स्ट्रक्चर्स आसाय क्रिस्तांवांची कपेलां आसाय हिंगा बरी नायट पेट्रोलिंग जावचें म्हूण मागता. देव बरें करूं.